The village panchayat of Kavelosi conducted an inspection of Ashish Nehra's property after allegations of unauthorized construction in a CRZ protected area. The issue: a road built in the ecological sensitive zone violating environmental laws. Following pressure from authorities and local activists, the illegally constructed road has now been removed. However, the construction debris and road materials still remain on site. Here's more from our reporter Ramesh Naik Raut. आज आम्ही असतात ते मोबर असतात आणि मोबरार हांगा जो क्रिकेटर आशिष नेहरा आसा हे गेल्या जाग्यार आसात आणि ह्या आशिष नेहरान हांगा इलिगली जो रोड आसा वो बिचार वचपाक केल्लो आणि ते सुद्धा CRZ भितर आणि तेणे विदाउट परमिशन घेतना आसतना पंचायती कडच्यान तेणी रोड स्टार्ट केलो आणि रोड करतर एक जायती एलिगेशन जाली पंच मेंबराची जाली सरपंचाची जाली अशें करून जायती एलिगेशन जाली तरी पण पंचायतीन लास्ट एका जेन्ना काम चलता तेन्ना वॉर्ड पंचान कंप्लेन करतर एक रोखडीच सरपंचान एका नोटीस धाडली ते काम स्टॉप करची म्हणून तरी पण काम स्टॉप करनासतना हेणे रोड कंप्लीट केलो पण लास्ट पंचायतीन एक रेजोल्यूशन घेतलें की हो रोड तेका नोटीस धाडपाची आनी तेका नोटीस धाडली आनी त्या नोटीसीचेर तेणे हो जो रोड आसा हो कंप्लीट काडून आतां एक कडेन फातर जे आसात एक कडेन दस्तन करून दवरले कडेन आसात. आज कावेलोसी पंचायती इन्स्पेक्शन ह्याच कामा खातीर केले की ते पळोवपाक खरें काडला काय ना म्हणटे तर हांगा येवन पळयलें जाल्यार खरें तेणी काडले कडेन आसा. आज हे क्रिकेटर आनी बाकीचे लोक आसात हे कितलीशे दिल्लीवाले येवन हांगा जागो घेतात आनी इलिगली काम करतात आनी हांकां कोणाचो सपोर्ट उरता तो कळना. म्हणूनच आज बरें दिसता की कावेलोसी पंचायत जी आसा ह्या पंचायतीन आज हे जो फातर घातले हे कंप्लीट काडून घेतले आनीक आज तेजें इन्स्पेक्शन केलें. आतां हो सगळो जो बॉल आसा हो CRZ फुडें आसा. CRZ कितें इन्क्वायरी करतले आनी कितें एक्शन घेता तें पळोवचें पडटलें. काय एज अ इश्यू तुमी जाणाय तेणी तो रोड विदाउट परमिशन केल्लो सो वी हॅव तेका लेटर बरयल्ली तो ते काडचो म्हूण इलिगल केलो तो रस्तो आनी तेमी पयर आमकां बरयला लेटर तेमी आमी काडला आनी तो आमी रस्तो फातर काडले म्हूण आनी जॉब कंप्लीट केलो म्हूण. सो तेका आमगे लोकल पंच आनी सेक्रेटरी आमी फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन चोवपा येयल्ले सो तेणें काडला. सो आतां काडला तो आनी जायत काम आहा तेचें तो सद्याक फातरूय आहाय ते जायते आहाय फातर तेमी काडले ते मशिनान काडले पोतून. सो हेज प्रमाणे आमगेले आमी नेक्स्ट मिटिंगेक घातले आनी चयतले आनी CRZ बरयतले. CRZ कितें म्हूण बरयतले दॅट तेगे केसूय CRZ चलता. सो आमी तेका लेटर केल्ली काड म्हूण तेजेरी तेणाक रिप्लाय केले आपण काड म्हूण. सो वी वील ऑल्सो रायट टू CRZ. सो एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेया मागीर लेट CRZ डिसायड वॉट टू डू because restoration and other things are part of the CRZ. So as far as panchayat is concerned, we will write to that. What they have done is the fatar bim काढले तेमी किती केले फकत रॉबल घातले. सो रॉबल घालून तेमी तितलो केल्लो सो ते रॉबल काढले. सो आता आमी ते CRZ बरयतले as panchayat as per the letter saying that we have gone to the site and this is what we have seen. So let the CRZ take the next action. तुमची परमिशन बी काय ना परमिशन आम तेक पयले सांगलेले केन्ना जेन्ना काम कोण सांगला आमगे पंचान म्हाका सांगलेलें हिंग कोण रस कोताया म्हूण. सो आमी 2 दिसांनी येयले तेन्ना रोखडे ते थिंग पावलेले मागीर ते आयतरा आनी काडे मुखार व्हेला. सो आय रिस्पेक्ट दॅट आमगेली लेटरीक तेमी रिस्पेक्ट केला आनी पंचायतागे डिसिजनाक तेणे आतां रस्तो पोत्तून काडला. बट स्टील द CRZ मॅटर इज देर. सो वी वील रायट टू CRZ एंड नेक्स्ट नेसेसरी एक्शन CRZ वील टेक. मुगे भाशेन ते आमी ऑल जाणा हिंगा आमगे गांवच्यांनी जायत ते मुजे देखून एलिगेशन घायलें पयशे गेल्याय आनी तो रस्तो करपाक दिला आनी ते चोरूंक जाय म्हूण पंचायतां बसल्याय. सो आमी तेंकां कांयच दिवना आनी तेंकां आमी हिंगा म्हाका रोखडें हांव चोयलो आनी हांवें सरपंचा सांगिल्लें सरपंच आमी थिंग सायटीर या आज केशे बी भाशेन आनीक आमी सायटीर येयले आनी सायटीर चोयले. सो आमी तेका रोखडें नोटीस काडलें तूं स्टॉप कर म्हणून. सो हें नोटीस काडलें आसतना देखून आमगेलें जायत जाणांचें सरपंचाचें नांव पेडार केलें मुजेंय नांव पेडार केलें. पूण ओके तें आमी घेवन बसलो नाय तेम कितें केलां तें तेमकां कोण येतलें कितें आनी कात तें. दुसरे सुवातेक आतां तेमी आमी तेंकां नोटीस काडले तुमी ते रस्तो हो काडचो म्हूण. सो तेमी आमगे हेजे प्रमाणे काडले तेमी
आनी मुखार आतां आमी आमगे मिटींग एक ते कित कोण करपा जाय कात करपा जाय तेका आमी लेटर कोण आपयन दोनी पार्टींक CRZ आमी तेजे मागीर डिसिजन घेतले. रमेश नायक राउत, सुभाशिश गोवेकर and Muzaif Sheikh for Goa 365.